कामार कायम करपाची मागणी घेवन आंदोलन चलयिल्ल्या पॅरा टिचरींनी सरकाराकडल्यान नेमणूक पत्र मेळ्ळ्या उपरांत शेनवाराक आपणालें आंदोलन फाटीं घेतलें. फाटलीं 3 वर्सां ह्यो पॅरा टिचरी सरकारा कडेन न्याय मागताल्यो. आतां नेमणूक पत्र मेळिल्ल्यान सोमारा सावन त्यो कामार रुजू जातल्यो. 3 वर्सां फाटीं ह्या पॅरा टिचरींनी आंदोलन चालू केल्लें. सरकारान तांकां दर वेळार कामार घेवपाचे उतर दिवन घुमजाव केल्लें. निमाणे कडेन 3 वर्सांनी तांचें आंदोलन फळादीक जालें. सरकारान ह्या पॅरा टिचरीच्या मागण्यांची दखल घेवन शेनवारा तांकां नेमणूक पत्रां दिलीं. ब्युरो रिपोर्ट, प्रायम.